Vote for Alvito, vote for Aeroplane, vote for Aldona, vote for Goa. Yes. He has been a long term friend, not just because he's a friend, पण कितें आहा न्हू वो एक जो एक प्रयोग म्हणपाक हरकत ना लोकांचो कॅन्डिडेट, पिपल्स कॅन्डिडेट, समथींग डिफरंट. आनीक म्हाका दिसता आज जरी म्हज्या हातांत व्हडलें कांय ना, आय एम नॉट अ वोटर फ्रॉम हियर अँड नायदर आर सो मेनी ऑफ देम आर वोटर्स फ्रॉम हियर, पण एक सिंबॉलिकली ते सगळे एकठांय जाल्या दाखोवन दिवपाक की अजून असल्या मनशांतल्यान गोंयान एक होप उरला म्हणून. बिकॉज दीज आर द पीपल हू स्टँड बाय वॉट वी ऑन अ लार्जर स्केल स्टँड फॉर. आणि तांचो आता जर तुम्ही टी शर्टच पळयशा जाल्यार दे स्टँड फॉर सेफ गोवा एनवायरमेंट. वॉट इज गोंयकारपण? गोंयकारपण म्हणटा ते आमचें नेचर, आमचे तळयो, आमचे न्हंयो, आमचे दोंगर, हे आमचें वारें आनी एवरीथींग दॅट एक्झिस्ट हियर वीच इज अंडर अ सिवियर थ्रेट. सिवियर थ्रेट, इतलो थ्रेट की गोवा हॅज नाव टर्न इन टू अ किलर डेस्टिनेशन. हे टुरिझम बी कितें आमचें चल्लां तें. सो दीज आर द वॉयसीस दॅट वील डेफिनेटली स्टँड फॉर गोवा. आनी ताका लागून ऑन अ वायडर स्केल असले मनीस आनीक मुखार येवचे ह्याच हेतून हांव हांगा उबो रावला थोडो वेळ, जस्ट टू से बेस्ट विशेस टू अल्वितो अँड द एंटायर टीम. आनी हांव आशा दवरतां की ह्या आल्दोणकार, पोंबुर्वेकार आनी उकासाई आनी जे ह्या वाठारांत जे वोटर आसतले ते ह्या आमच्या उल्याक कान दितले आनीक ह्या मनशाक वोट करून झेडपीक निवडून दितले हीच आशा दवरून हांव इतलेंच सांगूंक आयला म्हणून सांगता. देव बरें करूं. विटो काम हांगा लास्ट 25 वर्सां जेन्ना पॉलिटिक्सान लेक्चर करता तेन्ना आमी आतां स्पेशली हांगा सगळे जॉइन जाला, सगळे लायट म्हणजे एक्टिविस्ट, कित्याक एक पीपल कॅन्डिडेट आहा. आनी आतां खरी म्हळ्यार काळाची गरज आसा की हे जे पार्टीचे कॅन्डिडेट दवरता न्हू तांकां उडोवपाची गरज आसा. आनी जो मनीस इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट झगडटा गोंया खातीर, आतां गोंयचे तुमकां सगळें खबर आहा निसंटान करून उडयल्या वता, शेतां भरयल्या, सगळी वाट लायिल्ली आहा. त्या खातीर हांव सगळेच जे पोंबुरकार आल्दोनाचे वोटर्स आहा ताका अपील करता की असो क्लीन कॅन्डिडेट तुमी निवडून दिवचे आनी आमचें गोंय राखपाक आमकां हेल्प करचें. हांव रुपेश शिंकरे, हांव मुद्दम कुर्तरे साकून आज प्रचाराक आयला. मोस्ट इम्पॉर्टंट वस्त म्हाका सांगपाक जाय, आमी जेन्ना पळय कोणाक मत दितात, एक शिकिल्ले सवरिल्ले मनशाक जेन्ना आमी मत दिता पयलीं आमचें अर्दें काम थंयच बरे भशेन पाड जाता. आज आमच्या गोंयांत कितें चल्लां तें पळयात. कशें शेतां पुरयतात, कशे दोंगर कापतात, कशी आमची झाडां कापतात. उदरगतीच्या नांवान सगळें निसंटण हांगा गोंयांत चल्लें आसा. आनी हें निसंटण बंद जावपा खातीर खंय तरी एक बरो मनीस आमी निवडून दिवपाक जाय. आनी हांव मागता आल्दोणकारा खातीर की हाज्या परस बरो मनीस तुमकां आनी आल्दोनांत मेळचो ना. देव बरें करूं. विटो बाबाक न्हू आमी बीएमसी चेअरमॅनाचे थ्रू वागता. आता तुमचे एक आल्दोणकाराचे एक बरें आसा, ए फॉर आल्विटो, ए फॉर आल्दोना आनी ए फॉर एरोप्लेन. सो हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तुमी एरोप्लेनाक वोट मारा आनी आल्विटो बाबाक निवडून हाडा. कित्याक तेमी खूब काम केल्लें आसा आनी तेचे व्ह्यूजय तशे आसा. तुमच्या आल्दोनाचे सगळे समज सगळी भाटा इकॉलॉजी बीन वाचोंक जाय. आल्विटो बाब एक्सपिरियन्सूय आसा आनी इज यंग बाय हार्ट. सो तांकां निवडून हाडा आनी त्यांचो सिम्बॉल वोट फॉर एरोप्लेन. गोंयान कितें चल्लां पळय तुमकां खबर आहा आनी हॉल्दोना कितें आहा पळय तें कोणाक सांगपाची गरज ना. आमी आतां कॅम्पेनिंग करता पळय, एकान एक लोक आमकां सांगता की हांगा कन्स्ट्रक्शन जाता, डिस्ट्रक्शन जाता. गोंय आहा पळय, गोंयचे जे ओरिजिनल गोंयकार आहा पळय ते कोबार जाल्ले आहा. आतां कितें आहा, सगळे कडेन प्रोजेक्ट्स येता, हे बिल्डरांक सपोर्ट करता. हांगा कितें आहा, आतां हे चेंज करतलो जाल्यार आमी आमच्या गांवसून भायर सरलेले, सेव गोवा एनवायरमेंट टीम भायर सरलेली पयलीं. बट आतां कितें जाल्लें आहा, आतां पूर्ण गोंयान कितें जाल्यार डिस्ट्रक्शनूच जाता. आनी गोंय आमकां जर सांबाळटलें जाल्यार आमकां ओरिजिनल गोंयकार जो आहा पळय हो वावुरता पळय तसलो मनीस आमकां निवडून हाडचो पडटलो. आमी पॉलिटिकल पार्टीक सदांच हाडटा. खंयची पॉलिटिकल पार्टी हाडटा, बीजेपी जावं, काँग्रेस जावं आम आदमी पार्टी जाली, ती खंयची पार्टी आसता, दिल्लीची आसता. आमी दिल्लीच्या पार्टीक हाडटा गोंयान आनी आमच्या गोंय सुदार म्हणून सांगता. ते विच इज इम्पॉसिबल, जावचें ना. आमी हे खूब पयले, आमी बीजेपीक सपोर्ट केलो, काँग्रेसीकूय सपोर्ट केले. बट आयज आमी डिसिजन घेतला की आमी गोंयचो गोंयकार कोण आहा पळय, गांवचो कोण आहा पळय तांकां निवडून हाडटले. कित्याक तांकां जे कळटा पळय, आपले फिलिंग्स आसता पळय गांव रिलेटेड, तसोच बाब आमचो आल्विटो आहा. हो 10 वर्सां जालीं आतां एनवायरमेंट रिलेटेड आहा. बायोडायवर्सिटीचो आहा. ही वॉज अ चेअरमॅन, सेक्रेटरी ऑफ बायोडायवर्सिटी बोर्ड. सो आतां कितें आहा, आमकां चेंज करचें पडटलें. आनी दीस इज द बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी वीच एवरी गोवन्स आर गोइंग टू गेट. आयज आमी हॉल्दोनासून स्टार्ट केल्ल्या, फाल्यां कितें आहा पूर्ण गोंयांक बेनिफीट मेळटले.
आणि इतलेच मागता आल्दोनच्या लोकां कडेन आमी हो कॅन्डिडेट बसयला तो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आमी सगळ्यांक चान्स दिवन पळयला, सगळे पार्टींक चान्स दिवन पळयला. एकूच टायम हो आमचे कॅन्डिडेट तुमी एक चान्स दिवन पळयात, जो आमचे एनवायरमेंट राखूंक सोदता, जे दोंगर दर्या न्हंय आणि आमची टीम तुमी सगळे जाण वळखता, तुमकां आमकां सांगपाची गरज ना. सगळे जाणांनी आपआपले प्रती कितें दिल्ली आसा. हांव म्हणटा एक तुमचो वोट, मोलादीक वोट हो वेस्ट करिनाका. ह्या टायमाक आमच्या बाब आल्विटोक तुमी निवडून हाडात आणि आमच्या आल्दोनान तेका भोवमतांनी निवडून हाडून तेका एक सपोर्ट करचो आणि पोच की एक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट वोट दिवन कितें फरक जाता पळय तो. देव बरें करूं. हांव तोमाश, हांव गांवांत आल्दोनचो आनी हांव पॉलिटिक्स फॉलो करता इतली वर्सां जालीं. आनी ह्या ज्या वर्सांक डिस्ट्रक्शन जालां पळय ह्या आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन, आय एम व्हेरी मच पेन्ड अँड शॉक्ड अँड आय हॅव बीन फायटींग ऑन माय ओन फायलिंग RTI एप्लिकेशन्स. In fact, I recommend the voters of Aldana to vote for dear Alvito because I believe that he is the only one without any political affiliation and he is going to stand up for us. Jai Hind. Very proud to be here. I am from island of Diwar, and Mr. Alvito is a very old friend, and I'm here for one particular reason, and one word, and that word is hope. I see hope in this man, and I see hope for Goa with people who have integrity like Mr. Alvito, who will come forward and do something to save Goa and Goa for the generations that are to follow. I think this is very important. So let us vote for Avion, for Aeroplane, for Viman, and see that victory is for Mr. Alvito. Thank you very much. Alvito, all the best in his campaign, and I request every Goan around the area to vote for him if you wish to save Goa for the future generations. Thank you. Want to suggest everybody that vote for Alvito because he is fighting for the environment not only now since many years. Yes. So we need somebody who is like him and pure from heart and just fighting for the environment. So please vote for Aeroplane and please vote for Alvito. एक म्हणल्यार आयज अशी गरज आसा की आल्वितो सारखे मनीस आज पॉलिटिक्सान देंवपाक जाय. आमी पळयता की आमच्या सगळ्या दोंगरांचो सत्यानाश जालो, शेतांचो सत्यानाश जालो, नदयांचो सत्यानाश जालो, कायदो आनी सुवेवस्था म्हणटा ती काबार जाल्या. आनी अशा टायमार आमकां अशे मनीस जाय की जे क्लीन आसा, जेंचेर आमी एक बोट दाखोवंक शकना की हो बाबा मनीस वायट आसा म्हणून. तेन्ना अशा मनीस जर आज ह्या पॉलिटिक्सान येयले नाल्यार पॉलिटिक्स क्लीन जातलें म्हणून हांव मुद्दाम आयज परवरच्यान आल्वितो बाबाक लागून येयल्लो आसा. तो BMCचो आमचो चेअरमॅन हांगासरलो. हांवूय आमच्या पंचायतीचो BMCचो चेअरमॅन आसा. तेन्ना आमी एकामेकाक सपोर्ट करून आज बरें गोंय जावपाक जाय, ग्रीन गोंय जावपाक जाय म्हणून आज आमी सगळ्यांनी मेळून काम करपाची गरज आसा. सगळ्यांक उलो मारता की आज आमच्या आल्वितो बाबाक सपोर्ट करचो आनी अशें दाखोवन दिवचें की आयज जें कितें आज गोंयांत चल्लेलें आसा त्या आमकां ते ज्या विरुद्ध आज आमी उबे रावल्ले आसा म्हणून आज आमी आल्वितोक निवडून हाडप म्हणल्यार गोंयाक निवडून हाडप, ग्रीनरीक निवडून हाडप. थँक्यू. Yes, as you mentioned, I've traveled all the way from Varka, crossed 2 bridges just to come and show support for Mr. Alvito de Silva because there are a few candidates that I've picked out in very few constituencies, unfortunately, who I have noticed have been working on the ground to try and bring about a positive change for our Goa. As we all know, the destruction that is happening, even I'm fighting in my area to stop this destruction that is happening. And it's good to see that there are few candidates who've actually been doing this groundwork. And as I mentioned, Alvit, I have seen he has been doing this. He has been working hard to protect his area of Aldona. So I said, I want to come here. I want to show my support. And my request to all the voters, all the people of Aldona, of Aldona constituency, on the 20th of December, to please come out, please show support, and please vote for Mr. Alvit de Silva. His symbol is Aeroplane, and they are all part of this Save Goa Environment group that is based in Aldona and has been fighting really hard for your constituency, for your villages. If you have any queries, you can always go find one of these group members and they'll tell you what they've been doing as well on the ground, in the courts, and working really hard to make a change.
So we need such people to enter the system. We need such people to get elected, and only then will our Goa be safe, will our Goa be protected, will our culture also be safe. So again, I request you all on the 20th of December, please, in the Aldona constituency, please vote for Aeroplane. Thank you.